भाग्यवंत कुर्साचे कुर्वेन निवारमका आमच्या देवा, आमच्या दुश्मनांतली बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन। सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आणि ती पवित्र आत्म्यावर गर्भस्थ झाले। नमान मोरये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे तेंसाव। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्ये जियेलो। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्या कमी पावस आमचे खातीर प्रार्थुया। ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ले वरवी तुझ्या पुतान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही सणा जाल्याव ताच्या कष्टा आणि कुर्सा वरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावाशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हण आम्ही मागताव त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या मारिफात आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन। देवा केल्या बडव्या मुझ्या राखण्या सर्गींचे दयेन म्हाका दिला तुझे ताबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांभाळ आणि सलय आमेन। सरल्या बावार्थ्यां पासोत मागणे ससनाचो विशेव दी तांकां ये सोम्या आणि निरंतर प्रकाश तांचेर फांकोन दी समाधानान ते विशेव घेवन दीत आमेन। सतमंता देवाक सर पदवेदारा बापाक सर्गा आणि पृथ्वीच्या रचणाराक आणि जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सोम्याक तो पवित्र आत्म्या वरवी गर्भी संभावलो अंकवार मरयेतावन जल्मालो पोंस पिलाताकाल ताणें कस असले ताका कुर्सार सोडलो तो मेलो आणि ताका निके पिलो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो सर्गार चडलो सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्या बसला थंय तावन जिव्या आणि मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो। सतमंता पवित्र आत्म्याक कॅथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे बोगसाणे कुडीचे जिवंतपण ससनाचे जिवीत आमेन। आमचे बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिताव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो। भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जशी आदी तशेंच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। दुखीते मिस्तेर पयलो मिस्तेर सोमी जेजू मळ्यान मागतना रगात गमेता।
जेजू आतां भायर सरून आपले सवया प्रमाणे ओलिव्हीत दोंगराक गेलो। ते सुवातेर पावतच ताणें तांकां सांगलें, तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागा। उपरांत एक फातर उडोवेत तितलो पयस तो तांचे तावन वेगळो सरलो आनी दिंब्यांचेर पडोवन अशें मागणें करूंक लागलो, बापा, तुजी कुशी जाल्यार ही काल्स म्हजे तावन पयस कर, तरी पूण म्हजी कुशी न्हय तुजी कुशी जावं। तवळ सर्गीन तावन एक देवदूत ताका दिश्टी पडोवन दैर दिवंक लागलो। आतां ताचेर चड संकश्ट आयिल्लें आसता आनी चड लालेवन तो मागतलो आनी ताचो गामो रक्ताच्या थेंब्या परी धरणीर गळोवंक सुरू जालो। मागण्याचो उठोन तो आपल्या शिसां सशेन पाटी आयलो। ते कंतीन न्हिदोवन पडलेले ताणें देखलें। तांकां तो म्हणलो, कितें तुमी न्हिदोवन पडल्यात? उठा आनी तुमी ताळणेक सांपडनाशें मागणें करा। मरणाचे की पाताक चड मारेकार देखून पातकाक मरोवन ससनाचें जिवीत जोडीचें तर आमी बापाचे कुशेक काल्तिमान घालूंक आसा। जसे मनी मळ्यान जेजून कश्ट सोंसले बरी आमी आमच्या चिन्येंत कश्टांक बली जाता, तर हे वेळी आमी देवाची कुशी समजूंक आनी कश्टा मुखांत्र जेजूच्या नव्या जिवितांत वांटेली जावंक जेजू तावन प्रेरण जोडया। आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं। आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। नमान मरिये, कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू। भाग्यवंते मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन। महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदीं तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन। ये मोच्या जेजू, आमची पातकां आमकां बक्षी,
हेमकोंडाच्या उंचांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज. आसल्यांक सरगार व्होन पाय. दुसरो मिस्तेर सोम्या जेजूक खांब्याक बांदून जेरबंदांनी मारतात. परबेच्या संदर्भार बंदिवाना पैकी लोकांन मागलेल्या एकल्याक अधिपतीन सुटका दिवची दस्तूर आसा. त्यावेळी बाराबास नांवाचो एक कुख्यात बंदिवान आसलो. त्या वेळा भितर प्रधान याजकांनी आनी मातबाऱ्यांनी बाराबासाक मागी जाय आनी जेजूक जिवेशी मारय जाय म्हूण लोकांक पुसलायलें. देखून अधिपतीन दोगां पैकी हांवें कोणाक सोंड दी जाय म्हूण तुमची खुशी अशें म्हणून तांचे लागीं विचारले वेळार बाराबासाक म्हणून तांणी जाप दिली. तर क्रिस्त म्हणटात त्या जेजूक हांव कितें करूं विचारलें पिलातान. तांणी सोमेस्तांनी जाप दिली, ताका कुर्सार मार. पूण पिलातान विचारलें, कित्याक, कितें चूक ताणें केल्या. पूण ते आनिकी व्हडा ताळयान उपराटो बोबो मार म्हणाले, ताका कुर्सार मार. तो वळ पिलात आपणाचें आनी कांयच चलना, बदलाक गडबडच चडता म्हणून समजलो. देखून उदक घेवन सगळ्या लोकां समोर हात धुवन म्हणालो, ह्या निरापराधी मनशाच्या रक्ताक हांव जबाबदार न्हय, तुमीच तें पळोवन घेया. सोबीत आसलेल्या तुज्या जेजूचें पूण आमच्या पातका वरवीं विद्रूप जाल्लें मुखामळ पळोवन अकलास भोगल्ले माये मोरये. जेजूची मिस्तीक कूड कशें जेजूच्या कुरपेन चियेतना आमच्या आत्म्याक पातकाचें घाय जायनाशें ताळण्याचेर जैत व्हरूंक तूं आमकां शिकय माये. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे रास आमकां येवं, तुजी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजू. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये, आमा पापयांक खातीर विनाती कर, आतां आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वता आमेन. ये मोच्या जेजू आमची पातकां आमकां बोगशी,
हेमकोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज. आसल्यांक सरकार वोन पाय. तिसरो मिस्तेर सोमे जेजूच्या मस्तकार कांट्याचो मुकोट संसितात. जुदेव मुखेल्यांनी जेजूचेर पडकिरो अपराध मांडून ताका कुर्साचे मोर्न फावो जावचे परी सदान केलें. शेकी तांच्या प्रयत्नांत ते जिखले, पूण निश्ठूर रोमाच्या शिपायांनी तांचेच कुशेन जेजूक राय म्हूण कळकुळां करूंक आलोचन केली. देखून एक कांट्याचो मुकोट विणून ताच्या मस्तकार संसिलो आनी नामान तुका जुदेवांच्या राया म्हूण नामांकन ताच्यो केपडायो केल्यो. पूण आमच्या पथका पासत जेजून हें सर्व मन सोंसणीकायेन सोंसलें आनी आमच्या हंकाराच्या पथकाक पारीकपण दिलें. जेजूच्या कश्टांक आनी कुर्साच्या मरणाक मनशांची पथकां कारण जालीं, पूण आमकां सोडवून दिवच्या पासत जेजून सर तरांचे कश्ट मौनपणी सोंसले. आयच्या संवसारान जेजू ताच्या साबार असहायक भावा भयणींतय कश्टता, सोलवता आनी लजेक बली जाता. असल्या मनशांची आमी भिरमत पावची सहज, पूण असल्या पारिगतींत आमी प्रेक्षक जावचे सारके न्ही. बगार सतानिती पासून झुजोंक आनी मनशा जिवाचें गन राखून व्हरूंक कार्याळ जावंक जाय. आमकां सगळो संवसार बदलूंक जावचें ना, पूण आमच्या परिसरांत अनीत आनी शोशण जाल्ल्यांक न्हीद दिवंक पेसाडल्यार थोड्यांचे पुणी कश्ट आळुकन तांकां बुजोवंक साध्य आसा. देखून कश्टांतल्या आनी वाजान भोगतल्यांतय जेजूचे मुखामळ देखया आनी तांचे कश्ट आळू करूंक धैर्यान फुडें सरया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव. तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कुरपेन बरले सोमी तुजे सांगाता. स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आमा पापयांक खातीर
खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आणि आमच्या मरणाचे कळी. आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या, जशी आदीन तशी सता आणि सदा सर्वता. आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी, एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार. सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज, आसल्यांक सरगार वोन पाय. चवथो मिस्तेर सोमी जेजू कालवार पर्वत पर्यंत खुरीस वावून वेता. खुरीस लजेचो आनी अकमानाचो संकेत तरी जेजून कुशेन खुरीस घेतलो आनी तो कालवार दोंगराची वाट समकलो. खुर्साच्या वजनापंदा तो कश्टलो आनी धरणीक शेवटालो, तरी तो खुरीस घेवन धैर्यान फुडें चमकलो. खुर्सा वाटेर सिरेनाच्या सिमावन ताका आदार दिलो आनी जेरुसलेमाच्या स्त्रियांनी ताका बुजयलें. पूण ताणें विंचून काडिल्ले ताचे शीस मात्र ताच्या खुर्सा वाटेर ताचे संगी नातल्ले. ते तांचो जीव वांचोवंक पळोवन दावरले. आमच्या जिणयेच्या खुर्सा वाटेर जायते सिरेनाचे सिमाव आनी जेरुसलेमाच्यो स्त्रियो आमकां आदार दितात. ती आमकां जेजूचो निस्वार्थपणी मोग आनी पाटलाव करूंक शिकयतात. पूण आमी उतरांनी मात्र मोग केल्यार पावना. बगार कश्ट आतेल्या ताच्या भावा भयणींक आदार दिवंक जाय आनी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ पळोवंक जाय. केन्ना आमी कश्ट आतेल्या आमच्या भावा भयणींक आदार दिता, तवळ आमी तांचे थंय जेजूचे मुखामळ देखता. तेन्ना आमी कश्ट आतेल्या आमच्या भावा भयणींक तांचो जिणये कुरीस व्हावोवंक सहाय दितल्या. तर आमच्या भावा भयणींचो जिणये कुरीस व्हावून जेजू थंय आमचो खरो मोग आमी दाखोवया. आमच्या बापा सर्गेंच्या तुझे नाव पवित्र जावन, तुझे राज समका येवन, तुझी कुशी सरगार जाता तशीच संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिव नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये, आम्हा पापियां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाचे काळी. आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती
मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेस. भाग्यवंती मोरये देवाचे माये आम्हा पापियां खातीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जशी आधी तशीच आता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातकां आमकां बोगशी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकान तुजी काकुळतीची अदीक गरज आसल्यांक सरकार वोन पाय. पंचो मिस्तेर सोमीन जेजो कुर्सार कळून आपले माये मुखार प्राण करतात. कट्टे नांवाचे सुवातेक पावतस थंय जेजूक तांणी कुर्सार मारलो आनी त्या दोन अपराध्यांकी एकल्याक ताच्या उजव्याक आनी एकल्याक दाव्याक कुर्सायलो. आनी जेजू म्हणालो, बापा तांकां बक्षी, कित्याक ते कितें करतात तें नेनात. उपरांत सुरती घालून ताची आंग वस्तुरां तांणी आपणा मदें वांटे करून घेतली. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राजपदवी घेवन येता आसतना मुडो उडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगतां आजूच तूं म्हजे सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. हेणे जेजूची आवय, ताचे आवयची भयण, क्लिओफासाची पतीन मोरी आनी मगदलाची मोरी ताच्या बगलेन उबी आसली. आपल्या आवयक आनी तिचे बगलेन आसलेल्या मोगाच्या शिसाक पळोवन जेजून आपल्या आवय लागीं म्हळें, स्त्रिये पळय हो तुजो पूत. उपरांत शिसांक तो म्हणालो, ही तुजी आवय. ते घडये तावन त्या शिसान तिका आपणाची करून घेतली. इतल्यार सुमार दनपार जावंक पावलेलो आनी दनपाराची 3 वरां पर्यंत सुर्याक दंपान पडलें आनी सगळ्या गांवार काळोख पडलो. तेदवां जेजून व्हडल्यान बोब मारून म्हळें, बापा म्हजो आत्मो तुज्या हातांत ओपून दिता. आनी इतलें म्हणून ताणें प्राण केलो. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरगार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दे आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचे जेसो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुजे सांगाता स्त्रियां भितर
तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. नमान मरिये कृपेन भरले सोमी तुझे सांगता स्त्रियां भितर तू सदैव आणि सदैवी फळ तुझे कुशीचे जेजो. भाग्यवंते मरिये देवाचे माये आम्हा पापियांका तेर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या काळी आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्या जशी आदीन तशी सता आणि सदा सर्वता आमेन. ये मोच्या जेसू आमची पातका आमकां बोक्षी एम कोंडाच्या उच्यांतले आमकां निवार सोमे सत्म्या सडकन तुजी काकुळतीची अधिगर्ज आसुल्यांक सरगार वोन पाय. नमान राणीये काकुळतीचे माये नमान आमच्या जिवा अमृता आणि बरवशा तुका आमी उलो मारताव. आमी परदेशी येवेची बाळकां या दुखाच्या कोंडांत आसता अस्कार उस्कार सोड आमी तुका रुदान करताव. तर तूं आमचे शेकाये ते तुझे काकुळतीचे दोळे आमचे वयर परते आणि या परदेशा उपरांत तुझे कुशीचे सदैवी फळ जेजूक आमकां दाखय. ये दयाळी ये मोगाळी ये दुलोबी अंकुवारी मरिये. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासोत विनाती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फाव सावचे खातीर सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. क्रिस्ता काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. सोम्या काकुळतामची कर. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. क्रिस्ता दयेन आयकमका. सर्गींच्या देवा बापा काकुळतामची कर. देवा पुता संसाराच्या तारोका काकुळतामची कर. देवा पवित्र आत्म्या काकुळतामची कर. शांतीसीमा त्रिंदादी एकाच देवा काकुळतामची कर. भाग्यवंती मरिये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनाती कर. भाग्यवंती अंकवारीचे अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. क्रिस्ताचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पवित्र सभेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. देव कृपेचे माये आम्हा पासत विनाती कर. बहु नितळी माये आम्हा पासत विनाती कर. खत नातले माये आम्हा पासत विनाती कर. आपुट माये आम्हा पासत विनाती कर. मोगा पात्र माये आम्हा पासत विनाती कर. विचित्र माये आम्हा पासत विनाती कर. सुबोधिनी माये आम्हा पासत विनाती कर. रसनाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. सडवणदाराचे माये आम्हा पासत विनाती कर. पौशाणी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. माना पात्र अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. परगटूंक फावो जाल्ले अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. पदवेदार अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. दयाळी अंकवारी आम्हा पासत विनाती कर. विश्वासी अंकवारी आम्हा पासत विनाती
विनातेकर नीतीच्या आरश्या आम्हा पासत विनातेकर जाणवायेच्या सिंहासना आम्हा पासत विनातेकर आमच्या संतोषाच्या कारणा आम्हा पासत विनातेकर आत्मिक पलंगणा आम्हा पासत विनातेकर मान फावो जाल्ल्या पलंगणा आम्हा पासत विनातेकर भक्तीच्या अपरिमित पलंगणा आम्हा पासत विनातेकर गुप्त गुलोबा आम्हा पासत विनातेकर दाविदाच्या बुरजा आम्हा पासत विनातेकर दाडियाच्या बुरजा आम्हा पासत विनातेकर सुवर्णाच्या मंदिरा आम्हा पासत विनातेकर सोल्ल्याच्या आर्का आम्हा पासत विनातेकर सर्गींच्या दारवाट्या आम्हा पासत विनातेकर पांत्या फाराच्या नेकेत्रा आम्हा पासत विनातेकर पिडेस्तांचे भलायके आम्हा पासत विनातेकर पातक्यांच्या आश्रया आम्हा पासत विनातेकर दुखेस्तांचे बुजावणे आम्हा पासत विनातेकर क्रिस्तावांच्या आदारा आम्हा पासत विनातेकर पडव्यांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर पात्रियार्कांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर प्रवादींचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर अपोस्तलांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर मार्तिरांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर अंकुआरींचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर सोमेश सांता भक्तांचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर सैंबाच्या कथाबीण गरबी सांभाळले राणीये आम्हा पासत विनातेकर सर्गी घेतले राणीये आम्हा पासत विनातेकर भोव पवित्र रोजारीचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर कुटुंबाचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर समाधानाचे राणीये आम्हा पासत विनातेकर देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले बोगोस आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले दयेन आयक आमका येसुम्या देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले काकुळ तामची कर तुझे ससाय काल ये देवाचे भाग्यवंते माये आम्ही येताव आमच्या गरजांत आमच्या मागण्याचो बेपार वो करिनाका पण समेस विघ्नांतले आमकां सदांच निवार आनंद भरितांनी सदैवी अंकुआरी भाग्यवंती देवाचे माये आमा पासत विनाती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फौजवचे खातीर प्रार्थुया ये देवा तुझ्या एकल्याच पुतान आपले जिणये मरणा आणि जीवनपणा वरवीं ससनाचे बचावेचे इनाम आमकां जोन दवरला भाग्यवंत अंकुआर मोरयेचे भोव पवित्र रोजारीचे मिस्तेर आमी नियाळतना तांतो आटा पिल्ल्यांचो आमी पाटलाव करिसो आनी तांतो बसयल्ले आमी सोडिशे कर म्हूण आमी तुजे लागीं परताव त्यास क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन। आतां आमी देवाचे उतार आयकुया। सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 18 वाक्य 12 तावन 14। जेजू म्हणालो, एक मनशाक 100 बोकरे आसात म्हणया, तांचे मदलो एक बोकरो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोडून सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसोनांगी, आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतत हांव तुमकां सांगता, सांडून वचनांतल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता। तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनाय म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी। देवाचे उतार हे। तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनाय म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी। देव बाप ल्हान आनी निमाण्यांक सयत वर्तो महत्व दिता म्हणलें ह्या वपारी मुखांत्र जेजू शिकयता। ही उतरां न्हय फकत भुरग्यांक बगार सर्व भावार्थ्यांक उर्बा दिवची। 100 बोकऱ्या पैकी एक बोकरो सांडून गेल्ल्या वेळार गोवळी त्या एका बोकऱ्याची सोदना करून वेचें जेजू बऱ्या गोवड्याचो शेगूण। जेजू ताच्या अधीन दिल्ल्या जण एकल्याची दयाळायेन आनी विश्वासपणान जतन घेता। ताच्या हिंडांतलो न्हय फकत बलिश्ट बगार ल्हानांतलो ल्हान, अस्कतांतलो अस्कत, निमाणो पिडेस्त हर एक बोकरो ताका मोगाचो आनी मोलादीक जावन आसा। जेजूच्या हिंडांतले बोकरे केदींच नाश जायनात। ताच्या हातांतवन
कोणाच्यानच तांकां चोरून व्हरूंक जायना। वो संवसार म्हणल्यार रानांत तावन व अरण्यात तावन जतनायेन मोगान तांकां आरावन शाबितायेन पाटी हाडटा। एकच एक दीस तांकां लेका वर्तें चलोवंक तो करचो ना। कश्टा संकश्टा वेळी तांकां आपल्या गोपांत आरावन व्हरतलो। सर्व दुस्माना विरोध तांची राखण तो करतलो। अशें तुवें म्हाका दिल्ल्या पैकी कोणाकच हांवें वगडायलो ना। ही उतरां परिपूर्ण जातेली। सांत आंतोनीक नोवेन। सांत आंतोनी आमा पासत विनाती कर। क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर सरस्परा ससनाच्या देवा तुवें पादवाच्या भाग्यवंत आंतोनीक करया बावार्थाचो हुशार प्रासंगदार आनी गरजे आकांतांत आसल्यांचो तीर आसरो करून दिलोय। ताचो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकों आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळों। आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक। हे वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न चूक अनवारा देंवचार आनी सर्व तराची वशाची पिडा पयसरता म्हूण उडास कर। तुजे मारिफात पिडेस्तांक भलायकी मेळटा। उसांबळ दर्ये थंड जातात, तोंटे उठोन चलतात, कुर्डे पळयतात, केप्पे आयकतात, मोने उलयतात, भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात। ल्हान व्हड तुजे कडेन मागतात आनी मागल्ले सर्व तांकां मेळटा। तुजे वरवीं अपायग्राचार नपैन जातात आनी आमच्या गरजांक तूं पावताय। सर्व पातयणी तुजेर दवरून तुजी कुमोक आमी मागतांव। इतले व्हडा वाशेन आमी मागतांव तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवी संवसाराक दाखय। हे निस्कळपणाच्या दव्या फुला दुर्बळकायेच्या उंच देखी कलतेपणाच्या नीज आश्र्या भाग्यवंतपणाच्या परजळीक नेकेत्रा। हे आनंद बरेच संत आंतोनी देव पुताक तुज्या हातान घेवचो स्वादीक उपकार तुका फावो जालो। तुजे कडेन परातून मागता तुज्या पदवेदारा दाराकाल म्हाका काणगे देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेश जावन आसा। म्हजेर दया दवर आनी ह्या म्हज्या व्हडा गरजान म्हाका पाव। सक्कड 11 मोग म्हज्या काळजांतलो पयस कर। म्हज्या पातकाची करी दूख आनी देवाचो आनी म्हज्या पेल्ल्याचो व्हरतो मोग म्हाका जोड दी। आनी अशें ह्या जिणयेंत विश्वासान सोम्याची साकरीकण तुजे सांगता ससनाच्या ससनाक ताका वाकाणूंक ताका बगूंक आनी आशिर्वादीत करूंक सर्गाराजान म्हाका पावय। आमेन। पिडेस्तां खातीर मागणें। मोगाळा जेजू तूं जावन आसाय आमा सर्वांचो दैवीक वैज। सोम्या जेजू आज आमी तुका भेटयतांव सर्व आमचे कश्ट आनी आमची पिडा शिडा। तुवें ह्या संवसारांत आसतना विविध तरांच्या पिडेस्तांचेर कणवाळाई दाखयली। तांचे वयर तुवें हात दवरून मागले आनी तांकां गूण केले। तुवें कुर्ड्याक दिश्ट दिली, केप्प्यांनी आयकाशें केलें, मोन्यांनी उलयशें केलें, तोंट्यांनी चलाशें केलें, आंगड्या पांगड्यांक हात पांय दिले, कोडकारांक नितळ केले, देंवचारांक धांवडयले। सर्व तरांची पिडा गूण केली मात्र न्ही, मेल्ल्यांकी तुवें जिवंत उठयलें। सर तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन वावयतल्यानो म्हजे सरशी येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो म्हूण तुवेंच म्हळाय। तर पिडेन कश्टोंच्या ह्या तुज्या भावांचेर, भयणींचेर आनी धुवेंचेर, पुतांचेर तांचे जिवीत आपड आनी सर्व पिडेंतले विघ्न अनवारांतले तांकां राखोवन व्हर। तांकां गरजेची भलायकी लाभय आनी तुजी तशें पेल्याची सेवा करूंक तांकां त्राण लाबोवन दी। पवित्र आत्म्या आमचेर ये देवोन आनी ह्या संवसाराचें रूप तूं नवें कर। आमेन। पापसाहेबाच्या इराद्या खातीर सर्व आमी आतां सांगाता मागया।
आमच्या बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. या तेर्साच्या भक्तीपणान सदांच सांगात दिवच्या सर भक्तिकां खातीर आमी आतां प्रत्येक तरान मागया. मरी माय आपल्या पुता जेजू लागीं विनवणी करून दी. सर्वेस्पर देव सर्वांच्या कुटुंबान सुख शांती समाधान प्रदान करून दी म्हण आमी आतां मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावन तुझे राज समका येवन तुझी कुशी सरकार जाता तशेंच संवसारात जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकल्ल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोंक दिव नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. नमान मरिये कृपेन भरलेले सुमी तुझे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुझे कुशीचे जेजू. भाग्यवंती मरिये देवाचे माये आमा पापयां खातीर विनाती कर आता आनी आमच्या मरणाचे काळी आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदां सर्वता आमेन. नमानांक वार मोरये देव पुताचे माये आज बोडव्यांचे रानये आमचे मोर्शिकाये आमची माय म्हूण दाखय आमकां मोगान वागय देव बिरांतीन वाडय जेजू सरशीन पावय मागतां तुजी ससाय आमची विघ्नां निवराय आमच्यो ताळण्यो दावंडाय जैत व्हरूंक दी गटाय पडल्यार वेगी उठय आमच्यो सांखळ्यो तुटय कुरपेन परतून नेटय देव मोकाळसान ससय आनंद देवा बापाक ताच्या एकल्याच पुता आनी पवित्र आत्म्याक तेगा थंय एकल्याक मोगाळ पुता सोवे आंकवार मोरी आशीर्वाद दिव आमकां भाग्यवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतली बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नामी आमेन.